ही रेतीर हांवें दिवची न्हय, जें कितें देवान म्हज्या मतींत घाला तें तुमचे संगा आतां वांटूंक खोशी व्हरता. आनी रेतीर आस न्हय, भोवशा 2 हप्ते पयलेंच हांवें तुमचे पासून हांव मागून नासलो. फकत म्हज्या उतरांनी शर्मावानी मात्र एक रेतीर जायना, देवाच्या कृपेन जावची. देखून तुमच्या पासून 2 हप्ते आदीं जावनच मागूनच आसा. ओके, गाळाय करनासतना उबे रावया, देवाचें उतर आयकुया. सांजू आमच्या वंजेलांत हांव वाचप. तितल्यार जेजू सांगूंक लागलो, सतत हांव तुमकां सांगतां, तुमी मनशा पुताचें मांस केल्लें करीत आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत, तुमचे थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय सासणाचो जीव आसा. आनी निमाण्या दिसा हांव तांकां जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवूय जियेता, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. हो सर्गार्थावन देंवलोलो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी केल्लो त्या उंड्या बरी न्हय, ते मोर्न पावले. पूण जो कोण हो उंडो खाता तो सासणाक जियेतलो. देवाचें उतर हें. बसा. मोगाळ मोगाळ भावानो आनी भयणेनो, आयकता गे. मोगाळ भावानो आनी भयणेनो, ओके. मुखल्या 3 दिसांनी 4 दिसांनी मी नियाळ करचे विशय आज भावार्थ गट करया. फाल्यांच्या दिसा मोग गुंड करया, प्रत्येक जावन कुटुंबांत. आनी होच विशय 3ऱ्या दिसा आमी मुंदरसून व्हरतले. हांव पेल्या कडेन संबंद गुंड करया, मोग वा संबंद दोनी. आनी निमाण्या दिसा 4थ्या दिसा आमचो भरवोसो तीर करया. देखून मुखल्या 3 दिसांक आमी नियाळ करचे विशय भावार्थ कितें करचें, गट करया. न्ही की भावार्थ म्हणटना कोणाचेर आमचो भावार्थ? देवा कडेन. देखून देवा आनी मनशा मदलो संबंद देवाक संबंदीत जावन आयचो दीस मोग गुंड करया. मोग कोणाचो करता आमी? आमच्या कुटुंबादारांचो आनी पेल्यांचो. देखून फाल्यांच्या दिसा कुटुंबांत आमचो मोग गुंड करया. आनी 3ऱ्या दिसा पेल्यां कडेन आमचो संबंद, आमचो मोग कशें गुंड करचो म्हणल्या विशीं नियाळचें. आनी 4थ्या दिसा आमचो भरवोसो हें वैयक्तीक, आमचो भरवोसो कशें आमी तीर करचो म्हणून. देव, पेलो आनी हांव. सो ऑल 3 आर कवर्ड अप. जायत की देवा कडेन आमचो संबंद, कुटुंबादारां कडेन पेल्या कडेन आमचो संबंद आनी म्हजोच भरवोसो कशें आमी तीर करचो म्हणल्या विशीं आमी नियाळ करया. आतां भावार्थ देवा थंय. देवा कडेन कितलो घट आमचो संबंद गी तितलो घट आमचो भावार्थ. सिंपल. कितलो गुंडायेचो आमचो संबंद गी देवा कडेन तितलो घट आमचो भावार्थ. भावार्थ असो बापय अब्राहम, देवा कडेन ताका लागशिल्लो संबंद आसलो, देखून तसो भावार्थ घट आसलो. आज आमचो भावार्थ घट जायचे जाल्यार पयल्यान पयलें देवा कडेन आमचो संबंद घट करूंक आसा. आनी हो संबंद देवा कडेन कशें घट जावचो? देवा कडेन कशें संबंद घट जाता? आमच्या मागण्या मुखांतर, आमच्या साक्रमेंता जिविता मुखांतर. मागणे साक्रमेंत आमी संभ्रमतना, आमी मागणें करतना देवा कडेन आमचो मदलो संबंद घट जाता. आनी केदाळा देवा आनी आमचो मदलो संबंद घट जाता की आमचो भावार्थी घट जाता. देखून आज आमच्या मागण्या जिविताचेर, आमच्या साक्रमेंताच्या जिविताचेर, सॅक्रमेंटल लायफ
हाचे वयर आमी इल्लो नियाळ करया. आनी एक विशय आसलो पूण वेळाचो अभाव आसा देखून जावचें ना म्हूण चिंता. देवाचें उतर. ह्यो 3 संगती आमचो भावार्थ घट करूंक आनी देवा कडेन आमचो संबंद घट करूंक आमकां देवान दिल्लें साधन. मागणें, येवकरिस्त आनी देवाचें उतर. आतां कोण मागणें करता? कोणें मागणें करचें? कोणाक ताच्या जिवितांत देवाची गरज आसा म्हूण वळखता गी समजता गी तसलो व्यक्ती मागणें करता. देवाच्या उतरान सांगचें जाल्यार जोहांचो इवांजेल चॅप्टर 15 वर्स 5. एपार्ट फ्रॉम मी यू कॅन डू नथींग. म्हजे विणें तुमच्यान कितेंच करूंक जायना. आमकां देव जाय, देवाची गरज आसा. सान पावल म्हणटा फिलिपिकारांक बरयल्या पत्रांत 4:13, देवाच्या कृपे वरवीं, देवाच्या सक्ते वरवीं म्हज्यान सर संगती करूंक साध्य. जर ताची कृपा ना म्हज्यान कितेंच करूंक जायना. किर्तनगार चॅप्टर 23 वर्स 1, सोमी म्हजो गवळी हांव शेळी, गवळ्या विणें शेळयेक कितेंच करूंक जायना. आमकां देव जाय. जर हें सत आमी बऱ्यान सारक्यान समजून घेता, म्हज्या जिवितांत देवाची गरज आसा, देवा विणें हांव कांयच न्हय, हांव कोणूच न्हय. जें कितें हांव आज जावन आसा, जें कितें म्हजे लागीं आसा, कुटाम जावं दी, वावर जावं दी, कितें हें सगळें देवा वरवीं जालां. आनी देव म्हाका देवाची गरज आसा म्हूण हांव वळखता, समजता जाल्यार तसलो व्यक्ती देवाक वेळ दिता. तसलो व्यक्ती मागण्याक महत्व दिता. म्हजे वरवीं म्हाका सगळें करूंक जाता, देवाची म्हाका गरज ना म्हणलो, मागण्याक वेळ दिना. मागणें देवास्पण मीस राजार आसल्यारय नासल्यारय कांय ताका फरक पडना. पूण कोणाक म्हाका देवाची गरज आसा म्हूण जो बऱ्यान समजता, तसलो व्यक्ती मागण्याक वेळ दिता. हांगासर तुमी मिसाक येतना कारार आयल्यात न्ही गी. कारार वेचे पयलें एक ल्हान मागणें, सोम्या म्हजें पयण सुफोळकर, शाबितायेन म्हाका इगर्जेक पावय. एक ल्हान मागणें. इंजीन कार स्टार्ट करचे पयलें आमी मागणें करता जाल्यार कित्याक आमकां कळीत ना रस्त्यार कसलेंच अवघड जावंक शकता. एक ल्हान मागणें. जेवतना आमी जेवता, बरें बरें जेवण करता, एक ल्हान उडास देवाचो, हें जेवण फावो केल्ल्याक अर्गां देवा. ल्हान मागणें, एक देवाचो ल्हान उगडास. कित्याक संवसाराच्या एका कोनशाक खंयगी तुका मेळिल्लें तें जेवण नासतना उपाशी भुकेन आसलो एक व्यक्ती आसा, देखून एक ल्हान मागणें. आमकां गरज आसा देवाची. आज तुमकां बरें काम आसा जावंक पुरो, पूण भोवशा गांवांत जावंक पुरो कोणगी मस्त जाणां काम नासतना बेकार आसात. देखून कामाक वचे पयलें देवाचो इल्लो उडास काण, आयचें काम बरें जावं दी देवा, म्हज्या सांगाता राव देवा म्हणून एक ल्हान मागणें. रस्त्यार हांगासर मस्त पोटी हांवें पळयलां, एम्बुलन्स पाशार जातात. एम्बुलन्सान पाशार तें सायरन आयकतना एक ल्हान मागणें, कोणीय आसूं दी त्या एम्बुलन्सांत, सोम्या त्या मनशाक तूं पाव. आज दनपारांच म्हाका एक मॅसेज आयलें, जाल्लें घडीत. एकलो सायकलार पाशार जातलो खंय रस्त्यार. एक एम्बुलन्स तेणें तावन गेलें. ताणें फकत एक नमान बरें म्हणलें खंय. उपरांत एका म्हयन्या उपरांत तेच वाटेन पाशार जातना एका घरांत हांव एक बायल मनीस त्या मनशाक रावयता आनी म्हणटा आपयता, तुजे वरवीं हांव बचाव जाल्या. ताका समजना कित्याक म्हणून. आनी ती म्हणटा, म्हाका मरोंक आसलें, हांव मरणाच्या तणीर आसली, पूण त्या दीस एम्बुलन्स पाशार जातना तुवें म्हजे खातीर एक नामान बरें भेटयलें. तूं कोण म्हाका कळीत ना, पूण म्हाका म्हज्या स्वप्नांत जेजूच्या हातार तुजें पिंतूर दिसलें. तुज्या मागण्या वरवीं हांव बरी जाल्या. सो वी डू नॉट नो हाऊ इफेक्टीव आवर स्मॉल प्रेयर वील बी. न्यूज पेपर आमी वाचता, दीस पडतें मस्त खबरो आमी आयकता. थंय झूज जावन आसा, थंय अवघड जालें, थंय भूंयकंपणी जाली. वी जस्ट रीड इट फॉर इन्फॉर्मेशन. तें वाचले उपरांत एक ल्हान मागणें,
सोम्या ह्या लोकांक तुनस पाव तांची काकलूत कर. So our newspaper readings become not just an information but also a prayer. Lan sangti. These small little things makes a big difference. थोडे पावटी आमी मागणें म्हणटना इगर्जे घेवचें, तेर्स म्हणचें, मीस आयकोवचें, दॅट इज देर. पूण दीस आर स्मॉल लिटल वेज. कामाक भायर सरमेतना देवाचो आशिर्वाद मागचें, कार स्टार्ट करतना एक मागणें करचें, जेवतना देवाचो ल्हान उडास करचें, एम्बुलन्स पाशार जातना एक ल्हान मागणें करचें, न्यूज पेपर वाचतना वा वॉट्सॅपार आनीकलेचे स्टेटस पळयतना कोणी स्टेटस कोणी देवा दिन जातना फोटो घालतात, ती कोण म्हळ्यार आमकां कळीत ना, पूण देवा सस्नोचो विशय उदीक. When you just watch a status on someone's, these small ways are where we can remember God. देवाचो उडास करूंक ह्यो ल्हान संगती आमकां उपकारतात. जर देव घर बांदिना वावराड्यांचो वावर निर्फळ म्हणटा कीर्तनकार. आज आमी कितेंय करता जावंक पुरो, आमी वी मे हॅव एवरीथींग दॅट वी हॅव, पूण जर देवान तें निर्मूंक ना, जर देव म्हाका बेसावंक घालिना, आमच्यान कितेंच करूंक जायना, सगळें व्यर्थ. देखून पयल्यान पयलें देवाची गरज म्हाका आसा म्हणलें हांवें समजूंक जाय. त्या वेळा मात्र हांव मागणें करूंक शकता. एक फावटी एक तरणाटो भुरगो आपल्या व्हडल्या मायक विचारता, कितें गे तूं हरी एक सकाळीं जावन सांजेर म्हणसर तेर्स म्हणूनच रावताय, देवाक ह्या तुज्या मागणेची गरज आसा गी. ती व्हडली माय म्हणटा, वय पुता, देवाक म्हज्या मागणेची गरज ना, पूण म्हाका तिची गरज आसा. मागणें देवाची गरज न्हय, म्हजी गरज. म्हाका देवाची बेसावां जाय, म्हाका ताचें रक्षण जाय, म्हाका ताची कृपा जाय, देखून हांव मागतां. मागणें करिनातल्यार देवाक कांय लुकसाण जायना. देव देवूच जावन उरता. ताची महिमा, ताची पदवी, ताचें पवित्रपण कांय उणें जायना. मागणें करिनातल्यार हांव जावन उरना. देखून पयलें सत मागण्या विशीं समजूंक जाय, म्हज्या जिवितांत देवाची गरज म्हाका आसा. आनी हें सत समजल्लो मागण्याक वेळ दिता, मागण्याक महत्व दिता. देखून पयलें लेट अस गेट द बेजीक रायट्स. हें आमकां बोगचें आसा. आमी इरे तरेक आयल्या, इरे ती गरज आसा गी. गरज म्हूण बोगता की तुमकां, just because it is organized we have come here, then it won't make any good. पूण जर तुमकां भोगता रिट्रीट इज माय नीड, म्हाका आत्मीक बरेंपण जाय, म्हज्या जिवितांत इल्लें नवें म्हाका हाडूंक जाय, आनी ह्या रेतेरे वरवीं कांय म्हण इल्लें बरेंपण जातलें म्हणल्या एका उद्देशान आमी जर आयल्या जाल्यार आमकां आशिल्लें आमकां मेळटा. बेश्टें 4 दीस पाद्र्या बायला कोण एकलो आयला, वचया बसया पाटी येवया, कांय मेळना तूं, आमकां कांय फायदो जायना. देखून पयल्यान पयलें मागणें वा मीस वा इरेतीर म्हजी गरज म्हणल्यार हांवें वळखून घेवंक जाय. मागणें आत्म्याचो स्वास म्हणटात, ब्रेथ ऑफ द सोल. प्रेयर इज द ब्रेथ ऑफ द सोल. आतां कुडीक स्वास कितलो गरजेचो आमी जाणाव न्ही गे. स्वास नासतना कुडींत जीव ना, आमी मरता. त्याच प्रमाणे मागणें आमच्या आत्म्याक स्वास. जर आत्मीक रितीन आमी जिवाळ आसूंक जाय जाल्यार मागण्याची गरज आमकां आसा. मागण्या विणे आमी अस्कत जाता. बायल्यान फिजिकली वी मे बी स्ट्रॉंग, आमचें बायलें जिवीत सगळें बऱ्यान जाता जावंक पुरो, बट आत्मीक रितीन आमी अस्कत जाता. वांजेलांत हांवें सांगचें जाल्यार दाखलो दिवचो जाल्यार जेजू गेत्सेमनी मळ्यांत मागोवंक गेलो न्ही गे, आपल्या तेगा आपोस्तलांक काडून घेवन. आनी कितें घडलें, म्हजे सांगाता जाग्यार रावन मागणें करा म्हणून तांकां सांगलें. पूण मागणें केलें की ताणें घट्ट न्हिदलें. आनी हाचे परिणाम जावन कितें घडलें उपरांत, एकल्यान घात केलो आनी एकल्यान पराधीन केलें, उरले धांवून गेले. पळया,
त्या राती मागणे करूंक ते सुकोन पडले. दे फेल्ड इन प्रेयर आनी दुसऱ्या दिसा दे फेल्ड इन देअर कमिटमेंट. जर त्या राती जेजू सांगता मागणे केल्ले जाल्यार आत्मीक बोळ तांचे सांगता, आत्मीक बोळ तांकां आसतें कोण ना, जेजूक सांगात दिते कोण ना. सो फेलियर इन प्रेयर इज फेलियर इन स्पिरिच्युअल लायफ. आमी सारकें समजून घेवया. मागण्या विणे आमी हर एकलो अस्कत सुलभायेन संवसाराच्या आनी देवसाराच्या सक्तेक आमी वळख जाता. जर मागणे बोळादीक आसा म्हणजे दोनी हात, दिस इज आमचे संबंध जर देवा कडेन घट आसा. इफ यू हॅव लॉक्ड माय हँड्स, कोणाच्यानी म्हजे हात विंगड करूंक जातात गी. इफ यू पुल यू कॅन्ट सेपरेट इट, कित्याक घट आसा न्ही गी. लेट्स से अशें आसा, जस्ट आमचें मागणें जिवीत जस्ट पेरिफरल इल्लेशें घट ना. इफ समवन कम्स एंड पुल्स माय हँड, आर यू एबल टू सेपरेट इट? सुलभायेन जाता. त्याच प्रमाणे जर देवा कडेन म्हजो संबंध मागण्यांत घट ना, देवसाराच्या ल्हान तळणेक हांव सुलभायेन सांपडटां. देवसार म्हणटना आयकूड आसा येयलो, तेरेजाची सांत आवेल म्हणटा, जो मागणें करिना ताका देवसाराचे कांय उपाद्र ना खंय. बरें न्ही गी. देवसार तुज्या खोबरेकच येना, उपाद्र दिना खंय. देखून बेस्ट सुशेगाद. मागणें करिनातल्यार देवसार आमकां उपाद्र दिना. उपरांत ती मुंदरून म्हणटा, देवसार उपाद्र दिना म्हळ्यार अर्थ कितें? जो मागणें करिना देवसाराचें काम सुलभ करता. देवसाराचें काम कितें? आमकां देवातान पयस व्हरचें. मागणें करिनातलो व्यक्ती कितें करता? आपुणूच देवसारा लागीं वता. ताणें येवन तुका वडीचे ताळणें सांपडूची गरज ना. थंयच देवसारा सरशी वताय, थंयच देवातान पयस वताय. तो अर्थ ताच्या उतराचो. जो मागणें करिना ताका देवसाराचें उपाद्र ना. तो आपुणूच देवसारा सरशी वता, आपुणूच देवातान पयस वता. कित्याक जर आत्मीक बोळ ना, कशें आमी फुडें करूंक शकता देवसाराच्या सक्ते विरोध झुजोवंक शकता? आमी हर एक दीस राती न्हिदोंक वचे पयलीं आमचे मोबायल चार्ज करता न्ही गी. कित्याक मुख्य दिसा बॅटरी फूल आसून आमकां गरज आसा मोबायलाची. जर त्या राती तुमी मोबायल चार्ज करूना जाल्यार कितें जाता? नेक्स्ट डे बॅटरी इज डेड, यू नॉट एबल टू यूज दिस. त्याच प्रमाणे मागण्यांत जर आमचें आत्म्य आमी चार्ज करिना, आमकां कशें ह्या संवसारा विरोध झुजोवंक जाता? देवसाराच्या सक्ते विरोध आमकां कशें खंय तावन आमकां बळ मेळचें? मागणें हांवें सांगलें आत्म्याचो स्वास. मागणें आमचें बळ. अ प्रेयरफूल पर्सन इज ए पॉवरफूल पर्सन. जो मागणें करिना ताचें थंय आत्मीक बळ ना, तो अस्कत जाता. मागण्या वरवीं कालच्या मिसा वेळार आमी पयलें वाचप वाचलें. पाऊल आनी सिलास बंदेसालेंत आसतना दे वर इन जेल. मागणें करतात एंड भूंय कंपनी जाली आनी बंदेसाल उक्तें जालें. पळया मागणेचें बळ पळया. एक्झोडस चॅप्टर 17. मोइजे आपली बेतकाठी काण घेवन हात उबारून मागणें करतना असिरियागारा विरोध ते झुजोवंक शकले. ताका पुरासाण जातना हात सकला देंवतना इस्रायल सोलवतले. देखून एक ताका फातोर दिवन ताचे हात वयर उबारून मागणें करूंक सांगतात. पळया मागणेचें बळ पळया. मागणेच्या बळान झूज इस्रायलगार झूज जिखोवंक शकले. जुडीत राणी नेबुकदनेझराच्या सेनाधिपती जावन आसचो होलोफर्नेसाक जिवेशी मारूंक वता आसतना पयलें मागणें करता, देवा तूं म्हाका बळ दी, म्हज्या वैरीचो नाश करूंक संवार करूंक तूं म्हाका सकत दी. आनी मागणेच्या बळान ती हें करूंक शकता. मस्त दाखले आसात वंजेलांत. हाचे की चड जेजूस आमकां आदर्श. कितले सुवातेनी आमी आयकता जेजू वरे विंगड सुवातेक मागणें करूंक गेलो. जेजू एकसुऱ्या सुवातेक मागणें करूंक गेलो. सगळी रात मागण्यांत करसिली. ताबोर दोंगरार गेत्सेमनी मोळ्यांत आनी निमाणें कुर्सार समेत जेजून मागणें केलां. जेजू कोण? कोण जेजू? देवाचो पूत. जर देवाच्या पुताक मागण्याची गरज आसली, ताणें मागणें केलां. आमी अस्कत मनशांनी कितलें मागणें करूंक जाय?
आमी जेजू प्रास व्हरतिंगी आमी अस्कत, आमी पातकी, आमकां कितली मागण्याची गरज आसा. जेजू निरंतरी 3 वर्सां आपल्या बापायच्या मिसावांत प्रवाद करच्यांत, आजापा करच्यांत, शिकोवन दिवच्यांत बिझी आसलो, जाल्यारय मागण्याक ताणें वेळ दिलो. आज थोडे फावटी आमी सांगचें आसा, आय हॅव नो टायम फॉर प्रेयर. मागणें करूंक म्हाका वेळ ना. इट इज नॉट दॅट वी डू नॉट हॅव टायम फॉर प्रेयर, इट इज वी डोंट मेक टायम फॉर प्रेयर. वेळ आसा आमकां, कुडीच्या विशयाक आमकां वेळ आसा, वावर करूंक आमकां वेळ आसा, मनोरंजना खातीर आमकां वेळ आसा, पूण मागण्याक वेळ ना गी. वांजेलांत जेजू म्हणटा, चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दी आनी देवाचें देवाक दी. जो वेळ आमच्या वावराक आमी दिता, जो वेळ आमच्या कुडीच्या विशयाक आमी दिता, जो वेळ आमी मनोरंजनाक दिता, दिवया, कांय चूक ना. पूण देवाक दिवचो वेळ देवाक दिवया, हातूंत आमी चुकोवन पडचें न्हय. दावीद राय भुरगो राय जावचे पयलें गोलियता मुखार झूज करूंक वता आसतना गोलियत म्हणटा, दावीद राय म्हणटा, तूं आयलाय म्हजे कडेन झूज करूंक तलवार काण घेवंक, पूण हांव आयला तुजे लागीं झूज करूंक सक्तेवंत देवाचे नवी. देव आमची सकत, आनी जर देव आमची सकत जायचे जाल्यार मागणें जायचें आमचें बळ. मागण्या विणें आमी अस्कत, मागणें जावन दी आमचें बळ. ताबोर दोंगरार जेजू मागणें करूंक गेलो म्हणून सांगलें न्ही गी. लोक बऱ्यान विभरसिता. जेजू मागणें करूंक ताबोर दोंगरार गेलो आपल्या तेगा आपोस्तलांक काण घेवन, आनी थंयसर मागण्यार आसतना ताचें मुखामळ बदल्लें, ताचें वस्तूर धोवें जालें. जेजू मागण्यार आसतना कितें जालो? रुपांतर जालो. आमी मागणें करतना कांय रुपांतर जाता गी आमचें? भायल्यान कांय रुपांतर जायनातलें म्हणना, आत्मीक रितीन आमी रुपांतर जावंक जाय. आतां सुमार 1 घंट्यान तुमी बसून आसात न्ही गे हांगा. इल्लें उबें रावन आमी बसयल्ली सुवात आपुणून पडलेल्यार कितें जाता? वी फील लिटल वॉर्म, इजंट इट? कुडीची ऊब आमी बसयल्ल्या जाग्याक वता, कदेलाक गी, बेंचाक गी. थोडे फावटी आमी मागण्याक येतना, मिसाक येतना, वी आर ओन्ली वॉर्मिंग अप द बेंचस एंड चेअर्स. मिसाक आयिल्ले वरवीं, मागणें केल्ले वरवीं आमच्या आत्म्याक ऊब मेळ्ळा गी, कुरपेची ऊब मेळ्ळा गी. आर्च बिशप फुलटन शीन नवार्दीक अमेरिकाचो आर्च बिशप, फेमस प्रिचर, तो म्हणटा, आमी मागणें करतना उज्याच्या आकट्या मुखार आसले बरी. उज्या मुखार आसतना कितें जाता? वी फील कूल, इज इट? त्या उज्याची ऊब आमकां भोगता न्ही गे. कितलोय पयस आसले रे, आय मीन इफ यू आर व्हेरी क्लोज टू द फायर, त्या उज्याची ऊब आमकां भोगता, ऊन जाता. त्याच प्रमाणे देवा मुखार, साक्रामेंता मुखार मीस भेटयतना, मागणें करतना देवाच्या कुरपेची ऊब आमच्या आत्म्याक जाता म्हणटा तो. मागणें जावन दी आमचें बळ. कित्याक देवाची आमकां गरज आसा. देवा विणें आमच्या कतार गेल्ल्या वेळार एक स्त्री म्हाका मेळ्ळी, बरी गूड लेडी. ती म्हाका पाटी घरा इगर्जेक पायतना अशें उलयतना ती म्हणली, फादर, ताचे आदल्या दिसा हांवें मागण्या विशयांत उलयल्लो, फादर, म्हज्या कुटुंबांत हांव हिटलर आसले बरी म्हणली. तूं इतली बरी व्यक्ती हिटलर म्हणून काल्याक म्हणटाय, म्हाका समजोना. विचारलें हांवें. ती म्हणली, रातीक मागणें करिनासतना म्हज्या पतीक जावं भुरग्यांक जावं हांव न्हिदोंक सोडिना. हांव हिटलर. विदावट हॅविंग प्रेड आय नेवर अलाव देम टू गो टू बेड. आय एम ए हिटलर. म्हाका बरें लागलें तें. उरल्या सांगतना हिटलर जायनातले रे. एटलिस्ट वी हॅव टू बी हिटलर वेन इट कम्स टू प्रेयर. मागण्यांत आमी हिटलरा बरी जायचे. नो कॉम्प्रमायज. न्हिदोंक सोडिना हांव तांकां म्हणली ती. But many times we compromise prayer for so many things. As Palya, RCB is playing with Punjab.
देखून नाजिल्लें मोठवें करया वा खंयचे आमचे फेवरेट सिरियल्स आसा जाल्यार मागणें नाका आज मिसाक गेला आज रेतीरी गेला आज मागणें नाका तशें वी कॉम्प्रमायज वीथ प्रेयर पूण ती म्हणली आय नेवर कॉम्प्रमायज वीथ प्रेयर न्हिदोंक जोडिना ओके 3 रितीचे आमी मागणें करता एक पाद्रेबान सांगलें म्हाका उडास आसा आमी 3 रितींनी मागणें करता खंय पयलें हात उबारून दुसरें हात उक्ते करून तिसरें हात जोडून हात उबारून केदाळ मागता आमी अर्गां दितना अर्गां तुमी तुका होगल्याप तुका म्हणून अर्गां दिवचें मागणें न्ही गी हात जोडचें केदाळा सोम्या काकलूत कर म्हाका बक्षी हांव पातकी हात उक्तें करचें केदाळा गरज आसतना सोम्या म्हाका बरें कर भलायकी दी समाधान दी न्ही गी आतां ह्या 3 मागण्या पैकी आमी सटीक मापान करचें मागणें खंयचें हें अप्रूप करता मिसा वेळार थोडे कुमसार येतना सोम्या काकूळत कर न्ही गी सडावत आमचें मागणें येंत न्ही गी हात उक्तें कर इसारचें मागणें हें मागणें करता गी आमी दिवचें मागणें मागणें म्हळ्यार फकत इसारचें घेवचें मात्र न्हय मागणें म्हळ्यार दिवचेंय आसा देखून ह्या दिवच्या मागण्या विशीं इल्लो वेळ हांव कळ्ळें सांगूंक कशें व्हरता दिवचें मागणें म्हळ्यार कितें अर्गां पाठोवचें एक नदर मारून पळय आमच्या मागण्यांत सडावत जावन हांव इसारतां गी वा हांव दितां आर देर थँक्स गिवींग इंटेन्शन्स or are there only intercessory petitions हांवें इसारचें सड्ड गी वा देवाक अर्गां दिवचें सड्ड अर्गां दिवंक जाय तेंय मागणेचो एक वांटो मागणें म्हळ्यार फकत दिंबी पडोवन सोम्या म्हाका बरें कर म्हाका गूण कर म्हाका बक्षी म्हूण मागचें तें मात्र न्हय दॅट इज निडड देवा कडेन मागना आसतना कोणा कडेन इसारचें न्ही इसारीचें देवा कडेन इसारया पूण फकत इसारचें मात्र न्हय देवाकी आमी अर्गां दिवंक आसा मेळिल्ल्या उपकारां खातीर केल्ल्या बरेपणा खातीर देवाचो उडास काण ताका आमी अर्गां दिवंक आसा दॅट इज ऑल्सो प्रेयर हे मागणी आमी भोव कितें आमी निर्लक्ष करता दॅट्स वाय ह्या विशयांत इल्ली कळ्ळें शिकोवन दिवंक कशें व्हरता वंजेलांत एक गडीत आसा 10 जाण कोडकार आयले जेजू सरशी दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कर आमकां गूण कर आनी उपरांत गूण जाल्ले उपरांत कितले जाण आयले पाटी एकलो मात्र जेजू विचारता उरले 9 जाण खंय गेले अर्गां दिवंक पाटी आयलो तूं एकलोच गे समार्यागार वी नीड गॉड इन अवर एडवर्सिटीज अँड वी फॉरगेट गॉड इन अवर प्रॉस्पेरिटी गरज आसतना मात्र देवा सरशी येवचें गी वाहनां तुमचे लागीं हर एकले कडेन वाहनां आसात न्ही कारांक कितली टायरां आसात 4 कितले आसात 5 एक फाटल्यान आसता न्ही नातल्यार कळ्ळें बिहायंड इन द डिकी स्टेफनी म्हणटा हांव आतां तें केदाळा स्पेर टायर वय केदाळा यूज करचें आमी तें गरज पडटना मात्र मागणें इट शूड नॉट बी लायक द स्पेर टायर गरज पडटना मात्र देवाचो उडास मागणें इट शूड बी लायक दोज 4 व्हील्स वीच इज कंटिन्युअसली ऑन द मूव देखून मागणें म्हाका गरज आसतना मात्र देवाचो उडास काडचें न्हय ह्या कोडकारां बरी बरें जाल्ल्या वेळार देवा सरशी येवन देवाक आमी अर्गां दिवंक आसा दॅट इज प्रेयर हिंदींत एक सांगणी आसा मैं और मेरा भगवान दोनों एक जैसे हिंदी येता मग उपरांत ट्रांसलेट करता मैं और मेरा भगवान दोनों एक जैसे हैं रोज भूल जाते हैं वो मेरे गलतियों को और मैं उनके मेहरबानियों को हांव आनी म्हजो देव दोगी एकच विसरता आमी तोय विसरता आमी विसरता तो विसरता म्हजी पातकां बक्षिता आनी विसरता हांव विसरता ताणें केल्लें बरेंपण ही फॉरगेट्स माय सिन्स आय फॉरगेट हिज ब्लेसिंग्स इंग्लिशांत एक सांगणी आसा गॉड गिव्स अँड गिव्स अँड गिव्स अँड फॉरगिव्स देव दिता दिता आनी बक्षिता मॅन गेट्स अँड गेट्स अँड गेट्स अँड तें करेक्ट करता आसा दुसरी लायनार एक लायन करता आसा आज आमची गत तें एक गडीत निज गडीत हें इटलींत जाल्लें गडीत एक प्रायवंत
नियरली 80 कोविडाच्या टायमार ही वॉज ऑलमोस्ट 80 or 90s. ही कॉन्ट्रॅक्टेड कोवीड आनी ICUंत आसलो त्या धाडा आमी जाणाव न्ही गी. पूण एका म्हयन्या उपरांत तो गुण जालो, बरो जालो आनी डिस्चार्ज जाता म्हणटना नर्स आयली बील काडून घेवन. बील काडून गेलें, हातांत काडून गेलें, गळगळेंनी रडोवंक स्टार्ट केलें. नर्साक इल्लें कावजणी जाली, खंत जाली. कांय तुजे लागीं पयशे नात गी म्हूण एक सवाल विचारले. पयशे मस्त आसात असले 4 बिल्लाचे पयशे हांव तुका दिवंक तितले पयशे आसात. तर काल्याक रडटाय? खुशी की आसूं, संतोशान रडटाय की घरा वताय म्हणून? नो, मागीर काल्याक रडटाय? तो म्हणलो हें जाल्लें घडीत बिल्लांत खंय गी एक कडेन वेंटिलेटर चार्जस कितले गी तें पळोवन म्हाका दूख आयलें म्हणटा. जाल्यार समजना कित्याक फाटल्या 80-90 वर्सांत धर्माक पुंक्याक फ्रीली देवान दिल्लें ऑक्सिजन हांव काडून घेतलो. एक दीस समेत हांवें देवाक अर्गां दिवंक ना. पूण आज फाटल्या एका म्हयन्या खातीर ऑक्सिजन वेंटिलेटर हांव काडून गेल्ल्याक म्हाका पयशे बांदूंक पडले न्ही. दॅट रिमायंडेड मी हांव देवा थंय अनुपकारी जालो. एका म्हयन्याच्या वेंटिलेटर चार्जस आज म्हाका बरोवंक आसा. पूण इतलो तेंप म्हणसर म्हाका देवान फ्रीली हें ऑक्सिजन दिल्लें, ताका पयशे बांदची गरज ना सोड. पूण एक थँक्यू म्हूण सांगूंक म्हजें थंय एक चिंता आपणातलें. त्या खातीर देवा थंय दाखयल्या अनुपकारपणा खातीर हांव रडोन आसा म्हणटा तो. थोडे फावटी आमचे लागीं नातल्ल्या संगती पासून आमी रडचे आसा. आसल्ले संगती पासून तृप्ती बगून देवाक अर्गां दिवंक आमी विसरता. जाय जाय देवा कडेन विचारतना देवा हें दी, पावनांतल्याक आनीक दी, तें दवरना आनीक दी देवा, आनीक दी. आमी पाटी देवाक दिता आसतना दोनी हात पाटी वतात. देवा कडेन विचारतना दोनी हात मुखार येतात आमचे. देवाक दिवंक शिकया. कितें दिवंक जाता देवाक? सगळो संवसारच देवान दिला, हें जिवीतच देवाचें देणें. जर म्हाका देवाक पाटीन दिवंक जाता जाल्यार अर्गां पाठोवणी हें दिवंक आमी शिकया. मागणें फकत देवा कडेन विचारचें मात्र न्ही, देवाक दिवचें मागणें जावन आसा. मस्त वेळ जालो. आनीक दुसरो विशय हें मागणें. देखून मागण्याची गरज समजून घेवया. आनी थोडें उदाहरण हांवें दिलें न्ही. हियर एंड देर कुटुंबाचें मागणें गरजेचें. पूण ताचे सांगाता ल्हान ल्हान मागणें. सकाळीं उठतना देवा हो दीस फाव केल्याक अर्गां. व्हडली व्हडली मागणी करीचे म्हणून सांगना. एक ल्हान देवसो उडास काडचें. जेवतना हें जेवण फाव केल्याक अर्गां. कोणाक जेवण मेळनातलीं मस्त जाणां आसात. वेन यू स्टार्ट युअर व्हेकल, एम्ब्युलन्स पास जातना, न्यूज वाचतना, स्मॉल स्मॉल वेज. वाय आय से दीस कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी शर्मा उडास आसनात. पूण हे ल्हान ल्हान संगती, some practical things if we are able to get from this retreat and we are able to follow, no, it will be fruitful. Okay. हे मागणें आमचें. देखून पयलें म्हज्या जिवितांत देवाची म्हाका गरज आसा म्हणलें समजून मागण्याक वेळ दिवया. मागणें म्हाका बोळादीक करता, मागण्या विणें हांव अस्कत जाता म्हणलें समजून मागण्याक महत्व दिवया. आनी चड करून मागणें फकत विचारचें न्ही, मागणें दिवचें. उपकारी मनाचें आमी जावया. देवान केल्लें बरें पूण उपरांत आराधना वेळार इल्लो वेळ करची देवाक अर्गां दिवंक. दुसरो विशय, देवा कडेन आमचो संबंद घट करूंक शकता जाल्यार, आमचो भावार्थ घट जाता जाल्यार तें जावन आसा साक्रामेंतांत. आनी प्रत्येक जावन येवकरिस्तांत. कुमसाराच्या साक्रामेंतांय आमचो संबंद, मोडलो संबंद परत घट जाता. पूण लेट अस फोकस ऑन युकरिस्ट. येवकरिस्तांत देवा आनी मनशा मदलो संबंद घट जाता, भावार्थ घट जाता. आतां जेजूची जाणवाय पळया, कितलो हुशार जेजू. येवकरिस्त ताणें आमकां खाणा रुपार दिला. कित्याक? खाण आमी जाणाव कितलें गरजेचें न्ही गी. आकाशा रुपच्या सुकण्यांक, उदकांत उपेवच्या मासलेंक, रान मनजातींक, हरयेकल्यांक, इवन ए स्मॉल एंट नीड्स फूड. आमी जाणाव खाण नासतना मनशा जिवांत जीव ना, अस्कत जाता. आमी इफ यू आर नॉट इटन फूड फॉर
चिंत्या एक हप्त्या म्हणसर आमी जेविना जाल्यार आमी मरोंक शकता. आनी ह्या कुडीच्या खाणाक आमी कितलें बूक येता न्ही गे. सकाळीं ब्रेकफास्ट करता, दनपरां जेवता, सांजेर च्या पियेता, राती परतून जेवता. कूड पोशीत करूंक. आनी ह्या कुडीच्या खाणाक दोळस थोड्यांक बूक लागला कोण ना, म्हाका इल्ली बूक लागून आसा. ह्या कुडीच्या खाणाक आमी कितलें बुकेता, तान येता, लाल येता, अत्र एकता. त्याच प्रमाणे आत्मीक खाणाक आमी बूक येवंक जाय, लाल येवंक जाय, तान येवंक जाय म्हणल्या खातीर जेजून येवंक करीस्त खाणा रुपार दिला. आनी कशें कुडीक काण नासतना, कुडींत त्राण ना, सकत ना, जीव ना, मोरोंक शकता की त्याच प्रमाणे आत्मीक काण नासतना आमी मोरोंक शकता आत्मीक रितीन म्हणलें समजोवचे खातीर जेजून आमकां येवंक करीस्त खाणा रुपार दिला. संवसारांत अद्भुतां आसात न्ही गी, 7 वंडर्स ऑफ द वर्ल्ड. तांचे पैकी अबुधाबीचें ग्रँड मॉस्क एक गी, न्ही इंडियाचें ताज महल एक न्ही गी, 7 वंडर्स. त्याच प्रमाणे येवकरिस्ताची 7 महाअद्भुतां आसा. 7 वंडर्स ऑफ द येवकरिस्ट. मोठ्यान सांगूंक येवकरिस्त श्रेश्ठ मोग पयलें वंडर. कित्याक जे कितें जेजून कुर्सार भेटयलें ताचो जीव आसो प्राण न्ही श्रेश्ठ त्याग तेंच आमी हांगासर आल्तरेर भेटयता. देखून येवकरिस्त श्रेश्ठ मोग, येवकरिस्त मोलादीक दिर्वें. संवसारची सगळी ग्रेस्त काय सांगात गेल्यार येवकरिस्तांत मेळची ती बेसांवां ताका कळ्ळें वी कॅनॉट कंपेर. कित्याक जेजू म्हणटा आयच्या वंजन ओडल वांजेल वसलो, हांव सर्गीत हांव देव लोलो उंडो. Can we compare something of the heaven with the earth? देखून संवसारची सगळी ग्रेस्त काय सांगात गेल्यार सर्गीच्या उंड्याक ताचें तुलन करूंक जायना. तितली बेसांवां आमकां येवकरिस्तांत मेळटा. देखून येवकरिस्त एक मोलादीक दिर्वें. तिसरें येवकरिस्त देवा कडेन आमकां आसचो लागशिल्लो एकवट. कित्याक तो सर्गीचो देव येवकरिस्तांत म्हज्या काळजांत येता, पण इतलो लागीं जाता की तो आनी हांव एक जाता. ही इज हियर इन माय हार्ट. वांजेलाच्या उतरान सांगचें जाल्यार जो कोण म्हजें मांस खाता, रगत पियेता, हांव ताचे थंय जियेता, तो म्हजे थंय जियेता. लागशिल्लो एकवट देवा कडेन जावचो येवकरिस्तांत. चवथें उत्तीम काणीक. जेजू म्हणटा घेया ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची, हें रगत तुमचे पासत वारोवचें. देवान जेजून आपणाकच दिला, संपूर्ण रितीन दिला. ताचे थंय मागीर आनी दिवंक कांयच उरलें ना. निमाणो रक्त असो थेंबो पर्यंत ताणें दिला. ही हॅड नथींग एल्स टू गिव टू अस. देखून एक उत्तीम काणीक. पांचवें आत्मीक पोशण. जेजू म्हणटा परत म्हजें मांस खरें खाण, म्हजें रगत खरें पिवण. सवें निरंतर आजाप. हर एक दीस एक सामान्य उंड्याचो होस्त जेजूची कूड जाता. दाकांचो रोस जेजूचें रगत जाता. हर एक फावटी येवकरी संभ्रमतना हें आजाप निरंतरी घडटा. आज घडल्या, फाल्यां घडटा, हांगासर घडटा, इंडियांत घडटा. खंय पुरा येवकरी संभ्रमता की थंयसर हें आजाप परत परत घडटा. निरंतर दिसपडतें घडचें आजाप हें. आनी सातवें सासणाचें इनाम येवकरिस्त. परत जेजूच्या उतरांनी सांगचें जाल्यार जेजू म्हणटा जो कोण म्हजें मांस खाता, रगत पियेता, तो सासणाक जियेता. निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. हांगासर संवसारांत आमी जेजूची कूड रगत सेवता, बट इट हॅज बेनिफीट फॉर अस फॉर इटर्नल लायफ. हें येवकरिस्ताचें पवित्रपण, ही ग्रेस्तकाय, हें वर्तेपण आमी समजून घेतलां गी. येवकरिस्त सामान्य न्हय मोगाळ भावन आनी भयणीनो. सांगलें 7 संगती सांगलें श्रेश्ठ मोग, मोलादीक दिर्वें, लागशिल्लो एकवट, उत्तीम काणीक, आत्मीक पोशण, निरंतर आजाप आनी सासणाचें इनाम ह्या येवकरिस्तांत आटापून आसा. जो कोण येवकरिस्ताची ग्रेस्त काय कितें म्हणलें समजून घेता, येवकरिस्ताचें पवित्रपण कितलें म्हणलें वळखून घेता, तसलो व्यक्ती मिसाक येता आनी येवकरिस्तांत भक्तीन भाग घेता. येवकरिस्त सामान्य न्हय. आमी उडोल मिस भेटयले न्ही, कुमगार काण गेलो न्ही गी. तुमी काण गेल्ल्या कुमगाराक रूस आसली गी, आसली गी, गोड आसलो गी,
वखार असलो की रूस जप दिया असली की रूस ना तुम्ही सेवल्या कुमगाराक स्वाद असलो की फ्रेग्रन्स काही तुम्ही हाताक काही परफ्यूम गेल्यार तसो स्वाद असलो जावंक पुरो कुमगारांत स्वाद आसा गे स्वाद ना कुमगारांत आकर्षण आसा गे काही परजळचे जळजळचे बरी आसलो की ना सादो धव्या रंग असो कुमगाराक काही जडाय आसा गे मस्त जड असलो की आसा इले पॉयंट नेग्लिजिबल 0.00 मिलीग्राम कोणना न्ही गे अगूर पयशांचें मोल आसा गे काही एक कुमगाराक तुम्ही पयशे दिजे जाल्यार हाऊ मच इट वूड बी व्हेरी लेस इजंट इट सड्ड मोल ना काही आय डोंट नो युअर दिराम्स इंडियांत काही ₹1 विचारले जाल्यार काही 4-5 10-12 दिता कोणना न्ही गे देखून सड्ड मोल ना व्हडलें गात्र आसा गे ताका सायज ना ल्हान कुडको न्ही गे ओके आतां सारकें आयका आमी सेवच्या त्या येवकारिस्ताक वा कुमगाराक रूस ना पूण कुरपा आसा आमी सेवच्या कुमगाराक स्वाद ना पवित्रपण आसा आमी सेवच्या कुमगाराक आकर्षण ना पूण बेसांवां आसात आमी सेवच्या कुमगाराक जडाय ना पूण सकत आसा आमी सेवच्या कुमगाराक सड्ड पयशांचें मोल ना पूण सासणीक जिवीत दिवचें एक कुरपा तंतू आसा आमी सेवच्या कुमगाराक कालें गात्र ना सायज ना दिसोंक ल्हान पूण तांतूं सर्गा संवसाराचो देव आसा कित्याक आमी सेवच्या कुमगारांत जेजू आसा हें आमी समजून घेतलां गी हें जर आमी समजून घेतलें जाल्यार खंय फाल्यां सकाळीं आनी सांजेच्या मिसाक सड्ड लोक आसता कोण ना तितलें वर्तें एक देणें देवान आमकां दिलां कोण ह्या येवकारिस्ताचें मोल समजता तो मिसाक येता भक्तीन भाग घेता कित्याक ह्या येवकारिस्तांत आत्म्याचें पोशण जाता देवा कडेन लागशिल्लो एकवट जाता बेसांवां मेळटात 3 घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता येवकारिस्त आनी गाडाव आयका लागीं काही म्हणी सांत आंतोनीचें एक आजाप एक नास्तीक जाका येवकारिस्तान थंय कालें भावट नातलो तो चॅलेंज करता आय डोंट बिलीव दर इज क्रायस्ट इन इट ओके आपल्या गाडवाक 3 दीस उपाशी दवर तिसऱ्या दिसा हाडणे तो हाडनेता आनी एका कुशीन सांत आंतोन साक्रामेंत हाडनेता आनी एका कुशीन तो धनी तो नास्तीक कालें गाडवाक कालें कावूंक हाडनेता तण आनी तें गाडाव बुके नासलें तें गाडाव 3 दीस बुके नासलें तें गाडाव आपल्या धन्याच्या हातांत असलें काण खावंक इन्कार करता आनी सांत आंतोनीच्या हातांत असल्या येवकारिस्ता मुखार दिंबेर पडून ना मान बगयता येवकारिस्त आनी मेल्लें मोडें आयका लागीं आयकूंक ना कोण ना तुमी फ्रांसिस्कन एक सांत आसा ह्या जाकीनय तो एक लायक भाव पास्कल बेलन सेंट पास्कल बेलन ताका येवकारिस्तांत मस्त एक विशेष भक्त आसली राती मस्त वेळ येवकारिस्ता मुखार तो मागण्यांत करसितलो ताच्या मोरणा दिसा जाल्ले घडीत एज अ ट्रेडिशन सेज दस्तुरे प्रमाणे तो याजक न्हय देखून ताची कूड आल्तरेक फूड करून दवरली न्ही गे तकली तिशीन पांय इशीन याजक कालें कॉन्सेक्रेसाची उतरां उसारतना उंडो काडून घेतना आनी खाल्स उबारतना पेटयेंतली ती कूड उबी जाता मान बागयता पाटी वयता देखून ताका पेट्रन ऑफ युकरिस्टीक काँग्रेस म्हूण ताका पात्रोन म्हणून ताका ओलायला हें ताचे मोरणा दिसा जाल्लें घडीत म्हणून ट्रेडिशन सेज तिसरें येवकारिस्तानी भुरगो कार्लो कोतीस आयका लागीं इटलीचो 1991 आमी जल्मले उपरांत जल्मलो भुरगो बच्चा ताचे पयलीं आमी जल्मले आनी तो 2016 इसवेंत मरण पावलो दैवीक काकुळतीच्या आयतारा दिसा ताका सांत म्हूण पासरोंक आसलें पूण पाप साहेब आमचो फ्रांसीस देवादीन जाल्ले वरवीं तें मुखार घाला मे बी इन द कमींग डेज ही वील बी कॅननायज्ड सांत म्हणून ताका पासरोंक आनी थोड्याच दिसांनी ताका सांत म्हणून आमी पासारता तो पयले कुमगारा दिसा तावन मोरता म्हणसर दिस पडते मिसाक येतलो खंय जेजूचो ताका तितलो मोग
आमच्या काळाचो भुरगो ही हॅज क्रिएटेड अ वेबसायट ऑफ युकरिस्टीक मिरेकल्स. येवकरिस्ताची आजापां सगळ्या संवसाराक कळीत करचे खातीर ही हॅज क्रिएटेड अ वेबसायट ऑफ युकरिस्टीक मिरेकल्स. मोगाळ भावन आनी भयणीन, 3 दृश्टांत तुमच्या मुखार हांवें दवरले. जर एका गाडवान, एका मनजातीन येवकरिस्तांत बावार्थ उसारला, मे नॉट बी ऑल द डॉंकीज, पूण ते एका गाडवान, मे बी दॅट वन पर्टिक्युलर डॉंकी, त्या एका गाडवान जर येवकरिस्तांतल्या जेजू थंय बावार्थ उसारला, आमी मनशां, मनजातीनय आमी मनशांनी आनी चड कितलो बावार्थ उसारूंक जाय. जर त्या मेल्ल्या मोड्यान, सांत जावंक पावला जावंक पुरो तो, पूण त्या मेल्ल्या मोड्यान येवकरिस्तांत थंय मान बागयला, भक्त उसारला, आमी कितली भक्त उसारूंक जाय. जर आमच्या काळार जल्मलो, आमचे की प्रायेन ल्हान आसलो त्या भुरग्यान, त्या बच्चान येवकरिस्ताचो इतलो मोग केला, ताचे की व्हड आसली आमी येवकरिस्ताचो कितलो मोग करीजे. आमी येवकरिस्ताचो मोग करया, भावार्थ घट करया, मागण्याची मनशां जावया, देवा कडेन संबंध घट करया. त्या दळा देवाची बेसावां आमची जातली. जो मागण्याक निर्लक्ष करता, बेपरवा दाखयता करता, मागणे मीस सुकोन काडून घेता, तसलो व्यक्ती आत्मीक रितीन बोळादीक आसता गी. आमकां सिसारून पळोवया. हांगासर मस्त हॉटेलां आसात न्ही गे. हांगाची हॉटेलां गोत्तू ना म्हाका. इंडियान मस्त हॉटेलां आसात. हॉटेला भायर काले बोर्ड आसतात न्ही गे. हॉटेलाचें नांव आसता आनी सकयल कालें आसता मांसाहारी, सस्याहारी म्हणलें एक आसता न्ही गे. मांस खातल्यांक मांसाहारी म्हणटात, रांदवय खातल्यांक सस्याहारी म्हणटात. आमकां क्रिस्तांवांक कितें म्हणचें? आमी हर एक आयतारा वा हर एक दीस आमी क्रिस्तां कसो खाता, क्रिस्ताची कूड आमी सेवता. आमकां कितें म्हणचें? क्रिस्ताहारी. हय, आमी हर एकलो क्रिस्ताहारी न्ही, सारकें. मांस खातलो मांसाहारी, रांदय खातलो सस्याहारी, क्रिस्तां खावची आमी क्रिस्ताहारी. आमी हर एकलो क्रिस्ताहारी. आतां क्रिस्ताहारी जाल्यार कांय व्हडलें न्ही. क्रिस्ताहारी हर एकलो जाता. क्रिस्ताहारी जावन क्रिस्तां बरी जायजे. त्या दडा येवकरिस्ताचो कळ्ळें खरो अर्थ आमी जियोंक शकता. क्रिस्ताक सेवन क्रिस्तां बरी जायजे, आनी तांतूं आसा आमचो भावार्थ घट जाता, आमचो भावार्थ. आतां मुखलो वेळ त्या येवकरिस्तांतले जेजू सांगात आमी खर्चिया आनी ताचे कडेन आदार मागया, आमचो भावार्थ घट कर सोम्या, मागण्याची मनशां आमकां कर सोम्या म्हणून मुखलो अर्दें वर आमी आराधनांत करसिया.
साक्रामेंतांतल्या जेजूक नमस्कार करया, आराधन करया. दुलोब जेजू मोगाळ उदार कितलो मोवाळ इश्ट आमचो म्हणून आमी गायन केलें. वंजेलांत जेजू आपल्या इश्टाच्या घरा मोरी मार्ताच्या घरा भेट करूंक गेलो. मोरी जेजूच्या पांयां तळा बसून ताची शिकवण आयकतली, पूण मार्ता सरबराय करच्यांत रटावळीन मेतेर जावन आसतली. जेजू म्हणटा तिका, मार्ता मार्ता, साबार सांगतनी तूं मेतेर जावन आसाय, रटावळींनी तूं अडचोन आसाय, मोरयेन बोऱ्यांतलो बरो वांटो विंचला. मुगाळ भावन आनी भयणीनो, मोरये बरी जेजूच्या पांयां तळ्या आमी बसया. मोरी मार्ताच्या घरा गेल्लो तोच जेजू आज आमचो आत्मीक इश्ट जावन, सर्गीचो सैरो जावन आमच्या संगता रावोंक, आमच्या संगता हो वेळ करसूंक आयला. जाकेवाच्या घरा गेलो तोच जेजू आज आमच्या घरा आयला. मोरये बरी जेजूच्या पांयां तळा रावून हो इल्लो वेळ मागण्यांत आमी करसिया, आराधन आमी करया. गेत्सेमनी मळ्यांत मागणें करूंक उलो दिल्ल्या आपोस्तलांक ते न्हिदले, तांणी मागणें करूंक ना. आज आमी त्या आपोस्तलां बरी जावचें नाका, मार्ता बरी जावचें नाका. आमची सर चिंतना, आमचे सर राटावळी देगेक दवरया. हो वेळ म्हज्या जेजू सांगता, म्हज्या इश्टा सांगता हांव करसितां. ही घडी साक्रामेंतांतल्या जेजूचेर आमी दिश्ट घालया. हांगासर साक्रामेंतांत आसचो हो जेजू, हो उंडो जेजूची कूड म्हणलें सतमान्या. जेजू खरोच ह्या साक्रामेंतांत हजर आसा म्हणलें वळखून घेवया. त्या वेळा आमकां मागणें करूंक साध्य जाता. हांव जेजू मुखार आसा, जेजू म्हजे मुखार आसा. मोरये बरी जेजूच्या पांयां तळा हो इल्लो वेळ हांव करसितां म्हणून एक निश्चय घेवया. सर म्हजी चिंतना, म्हजी रटावळी हांव देगेक दवरतां. हो वेळ जेजूक दितां. जेजूचो सांगातपण हांव भोगतां. जेजूचो अनुभव हांव जोडटां. म्हणल्यार उर्बेन, म्हणल्यार भक्तेन आमी हो वेळ, थोडो वेळ एक घडी मौन रावया. आमच्या काळजाच्या गुंडायेंत हांव जेजूक एक मागणें करया. आमचें वैयक्तीक मागणें जेजूक आमी सांगया. जेजू हो वेळ तुजे सांगात हांव करसूंक खुशी व्हरतां. जर आमची मोत आमकां दुसऱ्या संगतींनी राटावळींनी मेतेर जावंक कारण जाता जाल्यार आमची दिश्ट हांगासर खंचोवया. हांव जेजू मुखार आसा, जेजू म्हजे मुखार आसा. त्याच आमच्या आत्मीक इश्टाक, आमच्या सर्गीच्या सैऱ्याक आमी आराधन करन हे गिताचो श्लोक मात्र आमी गावया. जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा आराधन तुका म्हणलें हे श्लोक, हे गीत गावन देवाक आमी आराधन करया.
तुमच्या फाटल्यान सांगा. आराधन तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू. शिकवणे वेळार आमी नियाळ केलें. मागणें फकत इसारचें मात्र न्हय, बगर दिवचें. हें समजून, हें सत समजून आज हो इल्लो वेळ जेजूक आमी अर्गां दिवया. देवान आमच्या जिवितांत साबार आजापां वर्ते कामां ताणें केल्यांत. एक घडी हें सगळें आमच्या दोळ्या मुखार हाडया. हें सगळें म्हाका देवा वरवीं फावो जाल्लें. जें कितें आज हांव जावन आसा, जें कितें म्हजे लागीं आसा, हें सगळें देवाचें बेसांव म्हणलें हांव समजतां आनी त्या देवाक हांव अर्गां दितां. मोरये मायेन स्तुती गायन केलें. सक्तेवंतान म्हज्या जिवितांत विचित्र कामां केल्यांत. देवाक ती अर्गां दिता. देखून म्हजो आत्मो संतोशान देवा थंय उल्हासता म्हणून ती गायन करता. देवान केल्ली महत् कार्यां, देवान केल्लें बरेंपण वळखून घेवया आनी हो वेळ देवाक अर्गां दिवच्यांत आमी करसिया. तुमची जाप. बापा, आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. जिविताचें देणें म्हाका दिल्ल्या पासून, क्रिस्तांव जावन म्हाका जल्माक हाडल्या पासून, बरें कुटाम तुवें म्हाका फावो केल्ल्या पासून, बरी आवय बापाय म्हाका फावो केल्ल्या पासून, भाव भयणी, भुरगीं बाळां, पती पत्नीन म्हाका फावो केल्ल्या पासून, बरें शिकप म्हाका दिल्ल्या पासून, ह्या परगामांत वावर करूंक बरें काम म्हाका दिल्ल्या पासून, देवाचें उतर म्हाका फावो केल्ल्या पासून, येवकरिस्ताचो साक्रामेंत म्हाका दिल्ल्या पासून, आत्मीक फायद्या खातीर हे मुखले 4 दीस म्हाका फावो केल्ल्या पासून, म्हज्या जिवितांत म्हाका सांगात दिवचे इश्ट सैरी दायरी फावो केल्ल्या पासून, हांवें मागले उपकार म्हाका मेळ्ळेल्या पासून, म्हज्या जिवितांत ल्हान व्हड आजापां केल्ल्या पासून, येदोळ पर्यंत म्हाका राखून व्हेल्ल्या पासून, वायटा विघ्नांतलें अवघडांतलें म्हाका सांबाळून व्हेल्ल्या पासून, हांवें सांगल्लें थोडें मात्र, कोणाचें की चड मापान देवान आमकां बरें केलां. आमच्या जिवितांत देवान साबार आशिर्वादां बेसांवांनी आमकां भरल्यांत. एक घडी मौन रावया. आमच्या उडासां काडया. देवान केल्लें बरेंपण, वर्तेपण आनी वैयक्तीक रितीन, जेराल रितीन, उतरांनी आमी देवाक अर्गां दिलें. एक घडी मौन रावया आनी कितें बरेंपण म्हाका जेजून केलां, येदोळ पर्यंत देवान उतरलीं बेसांवां, ही प्रकृती, ह्या प्रकृतीन आमकां मेळची सर संगती. नियाळया आनी देवाक काळजांतावन मौनपणी अर्गां दिवया. सर्व आमची तेसावां, आमचे इरादे सांगातां घालून हें गीत गावन परत सोम्याक आमी अर्गां दिवया. सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाडटा, अर्गां ओगलाप तुका दिता म्हणून हें गीत आमी गावया.
सान सोम्या तुका वाढता सगळ्या मोनान तुझो उपकार नियाळता वर्गा तुका ओगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका वर्गा तुका ओगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका आमचे हे जिणे तुझेच देणे इतलेच नाही आम्ही तुझे विणे वर्गा तुका ओगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका वर्गा तुका ओगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका सगळ्या काळजा सोम्या तुका वाढता सगळ्या मोनान तुझो उपकार नियाळता वर्गा तुका ओगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका वर्गा तुका ओगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका. मागण्याविशीं आमी नियाळ केलें येवकारिसाचे पवित्रपणा विशीं आमी नियाळ केलें हो जावन आसा वेळ जेजू मुखार आज आमी एक निर्धार घेवंक आसा नातर ही शिकवण हांगा उरता मिसा वेळार हांवें सांगलें ह्या रेथेरे वरवीं आमचे थंय कांय म्हूण इल्लें बदलावण नवें साव बरेंपण जायजें आनी प्रत्येक जावन आमचो भावार्थ आज आमी घट करूंक ह्या विशीं आमी नियाळ केलें आनी हो आमचो भावार्थ मागण्यांत आनी येवकारिसांत घट जाता म्हणलें आमी समजून घेतलें देवाच्या उतराच्या नियाळा वरवीं. आतां जें कितें आमी आयकल्लें जें कितें आमी नियाळ केलां तें ह्या वेळार आमच्या जिवितांत पाळोवंक एक निर्धार आमी घेवंक आसा. त्या वेळार मात्र ह्या रितीचो फायदो आमी जोडूंक शकता. देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमी जेजू मुखार आसा एक निर्धार आमी घेवया. म्हज्या मागण्या जिविताचेर एक नदर मारया. दिसपडटे म्हजे मागणे हांव कितलो वेळ दितां. देवाची गरज म्हज्या जिवितांत म्हाका आसा गी वा सगळें म्हज्यानच म्हाका करूंक जाता म्हणल्यार चिंतनान हांव जियेतां गी. कुटुंबा संगता दिसपडटे मागणें म्हणटा गी भायर भितर वेता आसतना वा वावर वा खंयचेंय काम हातांत घेता आसतना देवाचो उडास काडटा गी. सकाळीं उठतना न्हिदोंक वेताना जेवतना ल्हान मागणें हांव म्हणटा गी. मागण्याक म्हज्या जिवितांत हांवें वेळ दिला गी महत्व दिला गी. हांव एक मागण्याचो मनीस जावन आसा गी. फकत नांवां खातीर मात्र हांव मागणें करतां गी. आज आमी थोडे फावटी नांवां खातीर क्रिस्तांवां पूण देवा कडेन संबंद ना मागण्याक वेळ ना पूण हांव क्रिस्तांव. थोडे फावटी आमी आयताराची क्रिस्तांवां संडे क्रिश्चन्स आयतारा एक घडी कायदो पाळोवंक मिसाक येता उपरांत हप्ते मदें देवाचो म्हाका उडास ना. आज आमी ब्लू मून क्रिस्तांवां अप्रूप खंयी मरण जातना काजार आसतना काय वा काही गरज आसतना मात्र देवाचो उडास करता. एक्सटर्नल क्रिश्चन्स
भायल्यान मात्रें मागणें करता पूण भायल्यान मात्रें भितरल्यान संबंद पकोळ भावार्थ पकोळ. आज जेजू आमकां उलो दिता खरीं क्रिस्तांवां जावंक, देवा कडेन बरो संबंद घट भावार्थ आसली क्रिस्तांवां जावंक आज आमकां आपोवणें आसा. नॉट जस्ट नेमसेक क्रिश्चन्स, ब्लू मून क्रिश्चन्स, एक्सटर्नल क्रिश्चन्स, बट ट्रू क्रिश्चन्स. खरो बरो क्रिस्तांव जायचे जाल्यार देवा कडेन म्हजो संबंद घट आसाचे, मागणें म्हजें बोळ जायचें. आज हांव कसलो क्रिस्तांव? कितले मागण्याक हांव वेळ दितां, महत्व दितां, मिसाक येता. एक घडी नदर मारया आनी आमचेंच वैयक्तीक एक निश्चय आमी घेवया, एक निर्धार आमी घेवया. व्हडले निर्धार न्ही जाल्यार स्मॉल स्मॉल डिसिजन्स जेजू मुखार आमी घेवया आनी त्याच जेजू कडेन आमी सांगया, जेजू आज ह्या रेतेरेंत तुज्या उतराच्या प्रेरणांत हांव जिवीत बदलूंक कुशी व्हरतां जेजू. हांव मागण्याचो मनीस हांव कुशी व्हरतां जेजू. मागण्याक हांवें वेळ दिवना जावंक पुरो, वा मागणें करूंक हांवें आळसाय केला जावंक पुरो, निर्लक्ष दाखयला जावंक पुरो. आसतावन जेजू म्हजें मागणेचें जिवीत हांव बोळादीक करूंक कुशी व्हरतां. आसतावन म्हजो भावार्थ घट करूंक, तुजे थंय म्हजो संबंद घट करूंक, बरो खरो क्रिस्तांव जावंक हांव कुशी व्हरतां म्हूण जेजू कडेन आमी सांगया. ल्हान ल्हान निर्धार आमी घेवया. सांजे सकाळीची मागणी हांव सुकोवन काण घेना जेजू. आयताराचें मीस हांव सुकोवन काण घेना जेजू, खंयच्याय कारणा खातीर. आयतारा न्ही जाल्यार सोनवारा दीस म्हणी हांव मिसाक येता, वा 7 दीस जाल्यार हप्ते मदें हांव मिसाक येता, वा वेळ मेळटना सॅक्रामेंटल चॅपलांत वचून इल्लो वेळ तुजे सांगात करसिता. ल्हान ल्हान आमी निर्धार घेवया. निर्धार घेतल्यार मात्र देवाची कृपा आमकां इसारूंक साध्य जाता, जिवीत बदलूंक साध्य जाता. सो एक घडी मौन रावया. लेट्स टेक आवर ओन डिसिजन्स. जेजूक सांगया, जेजू हो निर्धार हांवें घेतला, पूण म्हजेच सक्ती तें जायना, साध्य ना जावंक पुरो. आज फाल्यां 2 दीस हांव करतां, परत हांव तें सुकोवन पडटां जेजू. पूण तूं म्हाका आदार दी, तूं म्हाका सकत दी, तूं म्हाका म्हजी मोत उजवाडाय, तूं म्हाका प्रेरण दी. निर्धार आमी घेतला, तो निर्धार आमी जेजू कडेन सांगला. आतां त्याच जेजूची कृपा आमी मागया. जेजू तुजे कृपे विणे म्हज्यान कांय करूंक जायना. भावार्थ म्हजो घट कर जेजू. मागण्याचो व्यक्ती म्हाका कर जेजू. म्हाका तूं जाय, तुजी गरज म्हाका आसा. जें कितें आज हांव जावन आसा हें तुजे वरवीं, तुज्या बेसांवांनी. मुखलें म्हजें जिवीत तुज्याच आशिर्वादांनी भरलेलें जायचें जेजू. म्हाका तूं जाय. मागण्याचें मोल म्हाका शिकय जेजू. मागण्याचो मनीस म्हाका कर जेजू. जेजूक सांगया, तसो आदार मागया. जो निर्धार, जो निश्चय आमी घेतला, तो दिसपट तें पाळोवंक, सुकोवन पडलें जाल्यार परत उठोवन तो निश्चय, तो निर्धार आमी दिसपट त्या जिवितांत पाळोवंक म्हाका आदार दी जेजू म्हणून आमी मागया. एक घडी मौनपणी आमचे मागणी आमी जेजूक सांगया. जेजू तुजो आदार म्हाका जाय. प्रत्येक जावन येवकरिस्ता वेळार येवकरिस्ताचो मोग म्हाका दी जेजू. त्या कार्लो आकोतीस भुरग्या बरी जो सांज जावंक भायर सरला, त्या भुरग्या बरी म्हाका मोग दी जेजू. म्हजो भावार्थ सडय जेजू येवकरिस्तान थंय. मिसाच्या बलिदाना वेळार भक्तीन भाग घेवंक म्हाका शिकय जेजू. थोडे फावटी मिसाक आमी आसता, मोत खंयगी आसता. येवकरिस्तान थंय मोग, भावार्थ आनी भक्त म्हाका दी जेजू. खंयच्याय कारणा खातीर मिस चुकोवन काण घेवंक म्हाका सोडी नाका जेजू. पूण जेजूक सांगया, तसो आदार मागया. जेजू आमचे मागणी आयकता. आमी जेजू मुखार आसा. हांगासर आसलेल्या हर एकलींची मागणी, हर एकल्याच्या काळजा मनांत कितें चिंतना आसात, कितें निश्चय तुमी घेतला, निर्धार घेतला, तें जेजू पळोवन आसा, जेजूक तें कळीत आसा. आतां हो वेळ जेजूची कृपा मागूंक, जेजूचें बेसांव जोडूंक. एक घडी मौन रावया, 1 मिनट भर जेजूचो आदार मागया. उपरांत येदा व्हडा म्हणलें गीत गावन
तेच जेजूचें बेसांव जें कितें आमी निर्धार घेतला निचव केला तें पाळोवंक तेच येवकरिसांतलें बेसांव घेवंक आमी आयती जावया. एक घडी मौन रावन आमचें मागणें करया.
जेजूच्या भोवतणी भुरग्या तुझ्या घेवन पुरसाचे कुरवेन निवड आमकां आमच्या देवा आनी आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.